एक कॉन्टेस्ट आसा फोंडासो मिस्तर म्हळ्यार इंस्टाग्राम आमचे पेज आसा थंयसर तुम्ही एक रील अपलोड करूंक आसा कितें म्हळ्यार तुम्ही फिल्म पळयल्या उपरांत तुमचें नांव सांगचें खंयसर तुम्ही फिल्म पळयलें सांगचें आनी तुमकां फिल्मान कितें लायक जालें हे तुम्ही सांगून एक रील करणं फोंडासो मिस्टराक कोलॅबरेट करचें आनी कोणाक चड व्ह्यूज येतात तांकां खंडीत जावन आमी कॅश प्राइज दितले हांव तुमकां त्या मुर्नाच्या पेटेंत न्हिदोंक त्रास भोगूंक नागी नमस्कार अँड वेलकम टू कुडला वाइब्स ऑफ सायन्स अँड डिसोजा हांव आतां येवन पावलां आमच्या विजयच्या भारत सिनेमाक आमच्या रायन मॅग्नोटीचें दुसरें फिल्म फोंडासो मिस्तर हाचें प्रिमियर शो आज जावचेर आसा मुखाचेनो 1.5 वर्सां आदीं थंयसर लकी ड्रॉ 777 ही फिल्म यशस्वी जाल्ल्या खुशेन आमी आसतना जायत्या लोकांनी आमचे लागीं विचारलें तुमचें पयलें फिल्म बरें आसा तर तुमी आनी एक हाच्या की बरें वर्तें फिल्म कित्याक करिनात म्हणून आणि अशें रायन मॅग्नेटो तुम्ही जाणात एक तरणाटो घेवन स्वप्नां फिल्मां करची आणि अशें फिल्माक एका बरोवयाची काणी तो बरयता आमचे टीम तयार जाता एप्रिल 25 तारखेर भरती 1 वर्सा आदीं आमी शूटिंग स्टार्ट केल्लें आणि 3-4 म्हयने म्हणजे शूटिंग जालें ताचे उपरांत सकयल एडिटींग जावन येताना आमी इल्लेशें आर्थीक संकश्टार पडल्या कित्याक म्हळ्यार ह्या फिल्माक कोणी प्रोड्युसर म्हणून ना आमी कितें लकी ड्रॉंत जोडुल्लें आसा फिरगजांक शो घालून त्याच पयशांनी आमी ह्या फिल्माचें काम सुरवात केलें म्हळ्यार ताचें शूटिंग स्टार्ट केलें ताचे उपरांत आमकां मस्त खर्च आयलो आतां थोडें एनिमेशन आसा आनी पोस्ट प्रोडक्शन वर्काक मस्त खर्च जाय पडटा आनी तोळ आमचे लागीं कितेंच नातलें आमी एक फुडें खाली जाल्या आमकां फिल्म करूंक मुखार व्हरून जाता की ना म्हणलें एक टेन्शन रायना घेताना कोणेंगी आमच्या मतींत एक ल्हानसो एक इशारो घालो एक मनीस आसात एक महादानी आसात कित्याक तुमी तांकां मेळनात म्हणून आमी एक दीस सांजेर आयल्या ते एका कोडयाळ खारयाक आयिल्ले तांचे कडेन आमी विचारलें आमकां एक थोडो वेळ दितात की म्हणून तांणी आमकां 10 सेकंदां दिली तांची मोलादीक 10 सेकंदां आमकां उलोवंक दिली कित्याक कितें जाय जाय म्हणजे तावन म्हणाले आमी सांगलें अशें अशें मुवी करना हांव सांपडलें हांव तुमचे तावन आमी कुमोक विचारता म्हणून आनी तवल ते म्हणाले म्हजी मेल आयडी कार्ड घे म्हाका मेल कर म्हणाले सीदा गेले आमी चिंतलें पुस्कू जालें म्हणून पूण हट सोडून आमी मेल केले सगळे रिपोर्ट तांणी विचारले आमी दिले आणि त्या मानेस्तान ते ताच्या सैर्यांक वा ताच्या वळखीच्यांक फॉरवर्ड केले आणि तांणी रायनाक आपयलें आनी सकड तपशील केलें चेक केलें आनी तांणी आमकां एक व्हड अमावंट दिलें आनी त्या अमावंटान आमी आज मनसेर पावल्या आनी ते मानेस्त कोणूच न्ही सोमेस्तान ताचें नांव आयकलां सबरो मानेस्त मायकल डिसोजा अबुधाबी महादानी और फिलांथ्रोपिस्ट म्हणून आमी तांकां सांगता ह्या घडये तांचो आमी आभार मानता आनी तांणी मेल फॉरवर्ड केल्ले मनीस हांगासर आसात मायकल बान सांगलां म्हजो सांगात सपोर्ट सदांच आसता पूण आयच्या दिसा म्हाका येवंक जायना मुखार एका दाळा हें फिल्म आमी पळयताले म्हणून तांणी हांगासर आमकां सांगिल्लें आसा आनी ते कोण आमकां हांगासर कुमो केल्ले आसा दोग मानेस्त स्टीफन आनी मानेस्त ओजवाल्ड तुमी एक घडी वर हांगासर मुखार येजय सगळ्यांक तुमची वळख जायजय आनी खंडीत जावन 2 थाळयो मोगाच्यान तांकां आमी दिवया हांगासर येसर तांच्या कुमकेन आमकां हांगासर हे फिल्म उबारूंक साथ जाला म्हणयेत आनी एक मानेस्त आमकां राती ह्या फिल्मा जायते रातीचे शूट्स आसात ह्या रातीच्या शूट्सांक आमकां लायट जाय आसले आमी एका दाळा एक प्रोफेशनल लायटिंग सिस्टमाक गेल्यार थंयसर मस्त खर्च आसा तितलें बजेट आमचे लागीं नातलें ते देखून आमी कितें केलें म्हळ्यार आमकां तकले गायलें एक आमच्या सगळ्या देशांत थंय हांगासर म्हणून लायटिंगांत फामाद आशिल्ली एक कंपनी आमच्या गांवांतच आसा आनी अशें आसतना तांचे लागीं वचून रायनान विचारलें आनी तांणी म्हळें तुमकां शुटिंगाक कितले लायट जाय हांगातान व्हरा तुमचें पुरो शुटिंग जाल्या उपरांत पाटी हांडिया म्हाका 1 रुपया दिवंक नाका म्हणून आनी हे मानेस्त क्रिस्तांवचे आमचेच मनीस आणि तरणाट्यांक प्रत्येक जावन कोंकणी कलाकारांक कोंकणीचो वावर करतल्यांक सदांच ते पाठिंबो दितात आणि अशें आसतना तांच्या लागीं वचून आमी कुमक घेतली आसा आणि ते दुसरे कोणूच न्ही मानेस्त रोनाल्ड डिसोजा लेक्सा लायट्स दाखोवन तुमी मुखार येसे तितले मात न्ही फिल्म जाल्या उपरांत तांकां आमी फिल्म दाखयलें कित्याक म्हळ्यार फिल्म रेडी जाल्या उपरांत परत्याक आमकां आर्थीक संकश्ट आयले आमचे कडेन प्रमोशनाक कितेंच नातलें तो परत्याक तांच्या घरा आमी गेल्या एक दीस तांचो वेळ विचारलें आनी ताचे म्हळें आमची मुवी एक फुडें पळया सर म्हळें मुवी तांणी पळयली तांकां बारीक खुशी जाली आनी म्हणाले म्हजे तावन कितें जाय म्हणून
म्हळें चक्कड रेडी जाला प्रमोशनाक पयशे नात म्हणून तर म्हणाले प्रमोशन म्हज्या लेकार कांय टेन्शन करनाकाच मुखार वचा म्हणाले त्या देखून 2 ताळयो तांकां आमी सर दिवया असले व्हड काळजाचे मनीस आसती जाल्यार भोवशा कोणाय तरणाट्यांक कितेंय कोंगणेसो वावर करच्याक कश्ट जावचे ना म्हण हांव चिंता आनी आतां उलयता आमच्या सक्कड टिमाकारांक हांगासर जायती टिमाची आसात प्रत्येक जण हांगासर केल्लाम आसा लुसीबाय आसा आनी सक्कड एक्टर आनी कोणें सक्कड हांगासर ह्या फिल्मात एक्ट केला तांणी हांगासर मुखार येवचें डीओपी आसा ऑल्विन एलवीएस आसा 5.1 केल्लो म्युझिक केल्लो रोश कोंगटा आसा प्रज्योटेश हांगासर पावना बारी आपुरबायेचें म्युझिक ह्या फिल्माक ताणें दिल्लें आसा रोश काय आसा रोश एलवीएस दायकर मुखार एलवीएस यस सक्कड कोणें सक्कड एक्ट केल्लें आसा आमकां फोटो काडूंक आसा ही गडी परत मेळना कोडयाळचे तांचे हांगाचे जायते जाण आसात बीजेची आसात गॉडविन अंकल आसा तशेंच क्लिफर्ड आनी तशेंच आयवी बाय आसा एडविन दट्टू आसा ये सक्कड प्रत्येक जावन पाद्राबा भशेनच दिसतो पाद्राबाचे एक्टिंग केल्लो जोसेफ पिंटो आसा इल्ल्या वेळान ताका दिसतला आमची हिरोईन आसा लेनिशा ऍशली आसा प्रीतम आसा याच रॉयलिन नांवां सुकल्यार बक्षिया या हॅनली आसा या वेगळी वेगळी सिंगर रिनल काय आसा ते पड भितर येता हांगा आयलांगी ये सीट दी आवडली म्हजी सीट तुका ये ओके बरो आपुरबायचे दाव पद सिंग केल्लें रिनल हांगासर आसा दीपक पिंटो आयला की दीपक विल्सन दीपक लॉयड येस वॉइस ओवर दिल्ले आर्टिस्ट कोण तरी आसा दयकर मुखार चडीच वेळ करूंक ना हांगासर व्हडले लांब रोवन इनॉग्रेशन ना कित्याक तुमी फिल्म पळोवंक आयल्यात तुमकां राखयल्यार समज जायना गरजेचें कितें सांगूंक आसा हांवें सांगलां आतां हांगासर तुमकां समेस्तांक मोगाचो येवकार मागून हांगासर इनॉग्रेशनची 2 उतरां उलोवच्याक मानेस्त रोनाल्ड डिसोजा लेक्सा लायटिंग तुमचे मुखार दाव अवकाशात रे देवाक तू दुर्सनाका धाव उजवाडाक रे काळो कान सासपो नाका आमचे तरणाटे रायन मॅग्नेटो आणि ताची टीम आयच्या दिसा आपल्या कष्टाची धांव तांणी धांवून एक वर्तें पेंतूर मुवी आमच्या मुखार तांणी हजार केल्या तांणी सांगलेल्या प्रमाणे रायन आनी आमचो मेलवीन आमच्या घरा आयिल्ले आनी म्हजे लागीं हांव खंयचेंय काम करतना परिशीलन करनासतना तें हांव मुखार व्हरना त्या देखून देवाच्या दयान देवाच्या आशिर्वादांनी कांय तें इल्लें करूंक शकला हांव तशी ह्या मुवीचें परिशीलन करता आसतना चडटा म्हाका खंयची मुवी तितली बरी करून लायकी जायना कित्याक म्हणून सगळें आतां तुवें तुमकां कोत्ता कशी आसता म्हणून सांगून पूण ह्या एका मुवींत 1 hour 45 minutes न्ही 1 hour 45 minutes 220 minutes पूर आशिर वतना 220 minutes जातात तातूंत तुमकां लगभग 2 घंटे 10 मिनटां म्हणसर तुमकां 10 मिनटां सोडल्यार उरल्या 2 hours 10 minutes म्हणसर तुमकां कंप्लीट एंगेज दवरची आशिल्ली एक बरी मुवी ह्या टिमान काडल्या आणि ह्या मुवी खातीर हांची धांव आनी भरपूर धांवल्यात आमी जाल्यार खंयचें काम करता आसतना काम सोंपतासर आमचो 100% एफर्ट्स घालता आनी हे पटीन तें काम लोकांक आनी देवाक समर्पीत आसतना ताच्या उपरांत ताची गंत करना तशें आयच्या टिमाक हांव शाबासकी पाठयता आसतना तुमकां एक उतर सांगूंक आशेता तुम्ही सगळ्यांनी बरें काम केलां आनी आज हे तुमचें बरें काम तुम्ही देवाच्या हातांत आनी आमच्या पब्लिकाच्या हातांत सोंपोवन दिवचें म्हणून म्हजो उपकार आसा हाचे उपरांत चड गंत करूंक ना कित्याक म्हणून सांगल्यार तुम्ही बरें काम कितें करचें आसा तें केलां पळय आनी हे मुवी दाखयल्या उपरांत म्हाका ती पसंद जाली मात्र न्हय म्हाका आज म्हजे इश्ट दायजी वडल्याचे सुमेश हांगा आसात वाटी दट्टो हांगा आसा तांणी म्हाका बरो खुमो केला आनी तांची मुवी आमी जाता तितली पब्लीश करता म्हणून सांगून पब्लिसिटी दिता म्हणून सांगून म्हाकाय तांणी भरोसो दिला तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा ती वयर बसल्यात अशें आसता वय आमच्या रायनान मुखार वचचें जाल्यार आमची तरणी तालंतां मुखार वचचें जाल्यार कायले मुखार आसलेले आनी इल्ले कुमोक केल्यार तांकां मुखार येवंक कुमोक जाता
नातल्यार पापदानी अर्द्या वाटेर आसा तांचो तो साहस दवरलो आसा तो सोडीचे पडटा. तशें हांवें तांकां म्हजो ल्हानसो सहकार तांकां बसायल्लो मात्र न्हय आनी मुखार तो तांचे थंय आसतलो म्हूण सांगून तांकां सांगून ह्या पिंतुरांत एक्ट केल्या सगळ्यांक ऑल द बेस्ट बरें मागून कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणून. आनी तुमी हांगा फर्स्ट शोक तुमी आयल्यात तुमी निजाकी बागी तुमकां अवकाश मेळ्ळो टायम मेळ्ळो तुमी बागी तुमी फाटीं गेल्ले उपरांत आनी खंडीत जावन पिंतूर बरें केलां तातूंत डावट ना. ताचे उपरांत तुमी इल्ली तांची पब्लिसिटी केल्यार हांकां मुखल्या मुवींक आनी जिवनाची वाट मुखार वचूंक तांकां कुमोग जातली. कित्याक म्हणून सांगल्यार एका टायमार जिवनांत हांवूय सुरतत आसतना म्हाकाय मुस्तणांनी कुमोग केल्ली आसा. तशें आमी जिवनांत इल्लें वयर येता आसतना आमच्या संगात्यांक कुमोग करून तांकां वयर हाडचें काम आमी करची गरजेची जावन आसा आनी तें आमच्या क्रिस्तांव समाजांत अपूर्व म्हूण चिंता. आनी एक विशय म्हज्या मतींत आयिल्लो आसा वय आज आमकां दुखाची गजाल आसा सॉरी आय थिंक आमी 1 मिनीट उबे रावन आमचो पाप साहेब आज अंतरला ताचे खातीर 1 मिनिटाचें मौन प्रार्थना करचें. ताचे उपरांत आमचे कार्यक्रम मुखार सुचचे देव बरें करूं. आणि तुमच्या लगे एकच आम्ही विनंती करची ह्या मुवीचे आम्ही चड प्रमोशन करू ना कित्याक म्हळ्यार प्रमोशन कोणे करीचे प्रमोशन फिल्म पळयल्या उपरांत तुम्ही करीचे ते देखून एक कॉन्टेस्ट आसा फोंडासो मिस्त्री म्हणल्यार इंस्टाग्राम आमचे पेज आसा थंयसर तुम्ही एक रील अपलोड करूंक आसा कित्याक म्हळ्यार तुम्ही फिल्म पळयल्या उपरांत तुमचें नांव सांगचें खंयसर तुम्ही फिल्म पळयलें सांगचें आनी तुमकां फिल्मान कितें लायक जालें हे तुम्ही सांगून एक रील करून फोंडासो मिस्त्याक कोलॅबरेट करचें आनी कोणाक चड व्ह्यूज येतात तांकां खंडीत जावन आमी कॅश प्रायज दितले आनी अशेंच आमी मुखार सुरू येतले मात्र न्ही तुम्ही तुमच्या गांवाक पाटी वचून तुमच्या मोगाच्यांक तुमच्या सर सैरा दैऱ्यांक सगळ्यांक ह्या मुवी विशयान सांगून चड आनी चड लोकांक थिएटराक येवन फिल्म पळोवन हे यशस्वी जायचे करी जाय म्हण तुमच्या लागीं आमी उपकार मागून रायनाक दोन उतरां उलोवच्याक मुखार आपयता. हांव चड उलयना कित्याक म्हळ्यार ऑलरेडी 4:30 जाली हांगा. हांव इतलें सांगूंक अशें येता तुमी हांगासर आमच्या प्रिमियर शोक आयल्यात त्या देखून देव बरें करूं आनी आमचे प्रायोजकांक आनी तशेंच आमकां वेल्युशर्स कोण बरो आसात आमचे सपोर्टीव टीम कला आसा टीम टेक्निकल टीम तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे फिल्म तुमी लकी ड्रॉ कशें जिखयलें ही फिल्म तुमकां पसंद जाता तर ती जिखया म्हणून तुमचे लागीं मागता. थँक्यू. थोडे मेमेंटो हांगासर दिवंक आसात देखून मेमेंटो हाडचे जीवन प्रत्येक जावन मानिस्त स्टीफन पिंटो आनी मानिस्त ओजवाल्ड रॉड्रिगस हांगासर मानिस्त माईक आलाबाच्या तर्फेन ते हांगासर आसात. रोनाल्ड सरान तांकां मेमेंटो दी जाय म्हणून तांचे लागीं विनंती करता. सर आमचो आनी एक इश्ट आसा ताणें लकी ड्रॉ आनी तशेंच ह्या फिल्माक ताच्या बँक अकाउंट कुमोग दिल्ली आसा मानिस्त अनिल फेरमाई म्हजो खास इश्ट हांगासर आसा तूं एक घडी भर मुखार ये जाय मेमेंटो घे जाय म्हण तुज्या लागीं उपकार मागता. आनी तशेंच मानिस्त रॉय कस्तेलिनो ते हांगासर आसात जाल्यार पावल्यात जाल्यार तांणी ते करून मुखार येवन एक मेमेंटो काडून घेवच्याक उलो आसा. आनी तशेंच मानिस्त टायटस नोरोना हांगासर तुमी पावल्यात जाल्यार ते करून मुखार येवन मेमेंटो घेवचे. ओके ते येवना म्हण चिंता एनी हाव फोटो जालो की फोटो आनी तशेंच एक मेमेंटो हांगासर रोनाल्ड सराक रायनान दिवचो. तर या फिल्माक येयल्ल्या वीक्षकांची अभिप्राय आता आमी पळोवया. कशें असलें फिल्म? फोंडासो मिस्तर काणी मिस्तर बरें आसा आनी चोर कलाकाराचें एक्टींग बरें जाला आनी नॅचरल एक्टींग जाला खंय सोडून घडोवंक ना सुरवेतान अकरे वचून काणी तुका एक इंट्रस्टान पावयता की एंड कितें जाता म्हणून त्या काणयेंत अकरेचो पार्ट पळयल्यार मात कळटा पूण रायन मॅग्नोटाचे प्रयत्नांनी केल्ला मातशें एक्टींग आनी साव आवराटीचें एक्टींग मस्त बरें जाला तांकां बरें मागता. वीक्षकांनी येवन पळयचे म्हणून संदेश दिवंक अशें जाता की कंडिजान बरें आसा पिक्चर मिस्तर बरें आसा पिक्चर आनी समस्तांनी पिक्चर पळय कोंकणी सपोर्ट दिवचे म्हणजे काल ती विनंती. देव बरें करूं. थँक्यू. हांगासर आसात आमचे एक अनेक कोंकणी कलाकार मनीस जीवन वास्कुलशेकर. कशें आसलें फिल्म सर? एकदम टॉप. आमचे मध्ये सबार अभिप्राय आसता की एक बरें फिल्म करचें जाल्यार मस्त पयशे जायचे बरे एक्टर्स जायचे बरे डायरेक्टर्स जायचे म्हणून पूण आपल्या उरोवणेंत लकी ड्रॉंत तशेंच एका मानेस्त श्रीमान मायकल हाच्या दानितावन मॅग्नोटान एक अपूर्वेचे पिक्चर काडला आनी लोकांची मनां खंडी जावन जिखला. ताचे ते धैर्य आनी ताचे टॅलंट ते मिसळ्ळें. हांवें सांगलें की
हातूंत सबार येळिल्ली कलाकार आसली नवी कलाकार आसली इतलें बरें एक्टींग केलां की हर एकल्यान पोटभर हांसले आमी आनी खंडी जावन रायनाच्या देराक मिस वता प्रोविन्शियलाक उखल व्हरचें जाल्यार शिमिस्तेंतली पेट उखल व्हरचें जाल्यार तितलेंच धैर्य जाय हर एकल्या खारा खाराक हांव बरें मागता मॅग्नेटो शाबास म्हणटा असले पिक्चरां काडल्यार खंडी जावन तूं लोकांच्या मनां जिखतलो म्हणल्यार कांयच भाव ना थँक्यू ह्या फिल्मान तुमकां चड कला मेसवलें अंतली खाणी अंतलें कॉमेडी अंतलें सॉंग आनी ओवरऑल इफेक्ट बरो कॉन्सेप्ट लोकांक हांसोवचे तलो समाजीक जाय तलो आनी कसली सतां आसात पळय ती लिपोवन आसात ती मॅग्नेटोन भायर काडल्यात खंडी जावन जे कितें लोकांक हांसोवचें आसा असले फिल्म काडीचे पोट भरून आमी हांसले खंडी जावन सुरतान लास्ट मुसरी म्हाका उठव मोन येवना सक्कडी बरें केलां सक्कडांनी बरें एक्ट केलां बरें मागता ऑल द बेस्ट थँक्यू सर नांव आनी खंयच्यान तुमी आयल्यात किरण लास्टराची व्हडली माई लास्टराची व्हडली माई तांतले एक्टर ओके कशें तुज्या नातवान कशें एक्टिंग केलें बरें एक्टिंग केल्ले घरा यशेंत एक्टिंग करता गे बरें करता वय थँक्यू तुमचें नांव आनी खंयच्यान तुमी आयल्यात कितें ओपिनियन दितात फिल्मा विशयान हांव सिटा म्हणून विजय तावन आयले हांव बारी बरी मुवी मात हांव चिंता सकड आमच्या क्रिस्तवांच्यांनी पळयचे बरी मेसेज आसा व्हेरी गुड मुवी ऑल ऑफ दॅट थँक्यू हाऊ वाज द मुवी या मस्त बरी आसली एक्सपेक्ट करून नासले की कोंकणीन तशी एक मुवी आसता म्हणून एक ल्हानशें एक टॉपिक काडून मस्त बरी केले थँक्यू कशी आसली मुवी एकदम मूवी टाइमपास जाली स्टार्ट टू एंड एकदम एंगेज जालो आमकां असलीच तांणी मूवी खेळ्ळू आनी आमचो रायन एनकाडीचे बरी जाल्ली आमकां आनी फुली एंटरटेन थँक्यू तुमचें नांव आनी तुमी खंयच्यान आयल्यात हांव म्हजें नांव विन्सेंट डिकास्ट हांव मास्का दोमानंदावन आयला स्पेशली आज सकाळी आयलो गांव खंयसर गांव म्हाका किरण आसा ओके थँक्यू प्रिमियर असम काडले देखून ह्या खातीर हांव हांगासर इमिडिएटली आयला पळोवंक थँक्यू मोगाच्या वीक्षकांनो या फिल्मांत असो एक विशेष कॅरेक्टर म्हळ्यार मनेस्त आवडटामो तो कोणांत न्हिदोन आसचे एक सीन आसा ती स्टोरी म्हाका सांगूंक नाका कित्याक सांगल्यार तुमकां ती पळोवंक जावचें ना त्या खातीर एक विशेष कॅरेक्टर तुमकां त्या मुर्नाच्या पेटेंत न्हिदोंक त्रास भोगूंक ना गी हांव फस्ट न्हिदच्या पयलें जेजू म्हजी पातकां बक्षी म्हणून कंप्लीट मागीर पुरा खंयचे रडणे गिरणे मागीर पिक्चर आयकून देव बरें करूं आनी तूं खंयच्यान आयलो आनी हे फिल्म तुका कशें लागलें म्हजें नांव विन्स्टन जॉर्ज सिक्वेरा हांव गोवान वसपेट पिरगेचो तशेंच आयसीवाय सेंट्रल कावन्सिलाचो प्रेसिडेंट जावन आसा आनी ओर्तो संतोष बगलो कोंकणी कला क्षेत्रांत एक अपुरबायेची मुवी आयल्या म्हूण सांगूंक कांय दुबाव ना पंडासो मिस्तेर रायन मॅग्नेटोच्या टिमांत हांव एक अपुरबायेची मुवी तुम्ही पळयला जावंक पडो लकी डॉ ट्रिपल सन मुस्त फिरगजांनी ती आमी पळयली आनी हर एका लोकांक ती पसंद जाली आनी ताच्या की वर्थ मॅटर विथ मोर क्वालिटी आनी ट्विस्ट वयर ट्विस्ट हास्य बरीच मुवी आमच्या कोंकणी कला क्षेत्रांत आयल्या आनी ती जावन आसा पंडासो मिस्तेर म्हणजे एक रिक्वेस्ट कितें म्हळ्यार हर एकल्यांनी ही पळयचे हर एकल्यांनी तांच्या कुटुंबा सांगाता फ्रेंड्स सांगाता येचे आनी मुवी एन्जॉय करीचे म्हणून म्हजी अपेक्षा खंडी जावन आयच्या दिसा कोण सर हांगासर आयल्या तांची तोंडां पळयतना कळटा तांकां ही मुवी मस्त पसंद जाल्या इवन म्हाकाय ती पसंद जाल्या सो हर एकल्यांनी आमच्या मंगळूर तशेंच उडपी दिसाचे हर एकल्यांनी येवन ही मुवी एन्जॉय करीचे म्हणली म्हजी आशा जावन आसा तशेंच रायन मॅग्नेटो आनी ताच्या सर पंगडाच्या संद्याक हांव ऑल द बेस्ट म्हणून अपेक्षिता थँक्यू मोगाच्या वीक्षकांनो आता आमच्या सगळ्या असा लेक्सस ऑफ फाउंडर मनेस्त रोनियम ते ह्या फिल्मांत ऍक्ट तांणी केल्ले आसा तर तांचे लागीं विचारया हो तुमचो अनुभव कसो आसलो आनी ह्या फिल्मा विशयांत ते कितें सांगूंक अपेक्षितात ह्या फिल्मांत म्हजें एक ल्हानसो पात्र ह्या फिल्मांत हांवें सांगिल्ले प्रमाणे आज इतल्या जाणांनी मुवी पळयली हाऊसफुल आसली आनी त्या मुवींत जावन फाटी येता आसतना हर एकल्याची तोंडां संतोशान उर्बेन भरून आसले तसो एक आमकां पळोवंक व्हडलो संतोश ह्या तरणाट्यांक आयच्या दिसा मुखार येवंक जिवनांत मुखार येवंक एक फाटीमो हांवें दिला म्हणलो एक संतोश म्हाका आसा आनी म्हाका भोगता की ही मुवी सुपर हिट जातली कोंकणींतली आज मुसोर आयिल्ल्या मुवी पैकी वन ऑफ द बेस्ट मुवीज बरें लिसांव आसा आनी लॉट ऑफ फन इज देर सो हांव रिक्वेस्ट करता ह्या मारिपात सगळ्यांनी येवन ही मुवी पळयचे आनी संतोष परी जायचे म्हूण सांगून आनी ह्या मुवींत स्पेशली लायटिंग कंप्लीटली लेक्सा लायटिंगान मॅन्युफॅक्चर केल्ले लायटिंग इंटरनॅशनल मुवींत शूट जावचे लायट्स ह्या मुवींत तांणी वापरल्यात आनी हर एक सीन मस्त क्लॅरिटी सांगता बरें जावन आयला आनी मुवी मस्त बरी आसा सगळ्यांनी येवन पळोवचे आनी एन्जॉय करचे म्हणून उपकार आसा थँक्यू सर मोगूच्या वीक्षकांनो आता आमचे सगळे आसा मनेस्त डॉक्टर मेल्विन फेर्नाल ह्या फिल्मांतलो एक प्रमुख ऍक्टर तर ताच्या लागीं सारया आयचे प्रिमियर शो हांगासर भारत सिनेमांत जालें तर 25 तारीख ही फिल्म रिलीज जावचेर आसा खंयचे पुराय थिएटरांनी रिलीज जातलें
ही माहिती आमी ताचे तोंडान घेवया. या थँक्यू व्हेरी मच सर. फिल्म फोंडासो मिस्तेर एप्रिल 25 तारखेर रिलीज जाता. कोडयाळांत उडपींत 2 शो आसतले दिसाक. संजेचे 2 परान संजे 2 शो आसतले उडपी आनी कोडयाळान मात्र. ताचे उपरांत कुंदापूर, पडबिद्री, देरळगट्टे आनी पुत्तूरांत 2 परांचो मात्र 2 परांचो म्हळ्यार लगभग 4-4:30 वरांचे म्हणजे संजेचे शो आसतले. तुम्ही सगळ्यांनी येवन फिल्म पळोवन जबरदस्त मनोरंजन आसा. तुम्ही फिल्म पळयचे, पोटभर आसाचे, मनोरंजन जोडीचे आनी आमकां इल्लो सहकार दिवचे. थँक्यू सर. मोगेचे वीक्षकांनो, फोंडासो मिस्तेर हाचे प्रिमियर शोक आज आयल्या. सबार वीक्षकांनी बरी उतरां उलयल्यांत ह्या फिल्मा विशयांत. हे फिल्म बरें आसा म्हणून सांगलां आनी पोटभर हांसयलां म्हणून सांगलां. त्या खातीर तुमी मुखल्या दिसांनी खंडीत जावन 25 तारखेक तुमी थिएटराक येवन हें फिल्म पळोवंक जाय आनी आमच्या कोंकणी कलाकारांक तुमी प्रोत्साहन दिवंक जाय. हे कार्य तुमकां रुचलें तर कुडलो वायब्स चॅनलाक सबस्क्रायब करा. मुखल्या दिसांनी बरेचसे कार्य घेवन हांव परत तुमच्या मुखार येतलो. देव बरें करूं.